बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. Sodo zawn powit an kot natlol gur bo bagyont ankar marico. Sudug जावं पवित आणि कोट नासलेलो गुर भोव भागीवंती आंकवार मारयेचो. तुझ्या गोरबान ही अंकवारी तूं वर्तवली निर्मोड. माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोल्म दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं बागयोंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक. आमी प्रार्थना तुका जो दोड्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताची सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांन येवच्याक तुजे सोरची नितोड जावन सगळ्या पातकांतली जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणी सुगूट दिमी घालुया. हे माई पेरपेत सुकुरीची पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ही माई काकृतीची चुचुरे कोर म्हजी. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांच्या पातकांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दितां. दिलोय देखून म्हाका ताची काकुतीन हो विस्वास तुजे ताईं. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणेच्या साल्वासावाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय वर्तवता जो उपकार हांव मागतां तुजे ताईं. थोडोच वेळ तुमकां जाय तें मागात. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन
आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोण्याच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ये मोरी आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पोर तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पप्प्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजूत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक कुशाल कोर दुखांक घडयतल्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या ओस्तऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्याय आमचो आसरो येसाय बिणी आदार दिनार गोरजा आनी दुखी कोटिनी. प्रार्थुया येसू मियें जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजी सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरेंच्या ससन्यांक आमेन. पापसाहेब बच्चें ते सवां खातीर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटोय ग्राय जायच आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरलेली सुरेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन. Servispo तुमची सोबी आसूं. माथेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया.
मागणें करतना ओन भावार्थ्या पोरी जांकू नाकात. चूड उलयल्यार आपले मागणी ओदीक आयकूंक येतली म्हूण ते समजतात. तांचे भाशेन तुमी जाय नाकात. ताचे लागीं मागच्या आदींच तुमकां कितें जाय तें तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. तुमी हे परी मागणी करात. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वाकांनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडीनो, आज आमी आमच्या बापा ह्या उतरांचेर नियाळ कोत्तेले. ह्या सगळ्या नॉवेनांनी आमच्या बापा हे मागणी इस्कुटावन आमी पळयतले. आनी आयज दोनूच उतरां आमच्या बापा, आवर फादर. वी वील मेडिटेट ऑन दीस. आमचो बाप म्हणटा तेन्ना म्हाका उगडास येता एका तरणाट्यान आपलें ग्रॅज्युएशन केल्या उपरांत वो ग्रॅज्युएशन करच्या आदीं आपल्या बापायक सांगली, when I come out with flying colors, I want you to gift me the sports car, Mercedes-Benz. And the father said, no problem. You only do your best. The rest will be given to you. I know what is to be given. तूं माग आनी तुका मेवतली. पूण तुवें सारको potted keen. With hard work, you need to study and you need to come out with flying colors. And that car will be yours. And right in this son, or put, जायते sacrifice करून शिकलो. ताणें राती पडल्यो आनी आपलें ग्रॅज्युएशन बऱ्या मार्क्सांनी पास केलें. पास जालो. He secured nearly 95%. And at the end, he asked his father, Father, I have done my job. Now it is your time to give me what I have asked for. And the father goes inside, भितर वेता आनी एक पवित्र पुस्तक काडून पुताच्या हातान दिता. हें पुस्तक एका बॉक्सान घातलेलें. आनीक हें पुस्तक हातान घालता आसतना घातले उपरांत ओपूत पळयता कितें बॉक्सान आसा पळय तें. When he opened, he realized it was the Holy Bible. आनी तेन्ना ओपूत हें पुस्तक काडटा आनी दोनीर शेवटिता आनी घरांतलो भायर वेता. Never to step again in the house. घरांतलो भायर सोदता आनी घरांत पत्तो येना. कित्याक? My father disappointed me. जायतीं वर्सां जाल्या उपरांत ताचो बापूय रावन रावन मरून गेलो. मेल्या उपरांत ओपूत आयलो आनी आपल्या घराचेर नदर मारली. आनी जें बॉक्स ताच्या बापायन ताका दिलेलें थोडीं वर्सां फाटीं तें बॉक्स तो पडून गेलो. जे बॉक्सान पवित्र पुस्तक आसलीं. आनीक हें बॉक्स ताणें शेवटून तो घरांतलो भायर गेलोलो. तें बॉक्स उगडटा पोत्तून आनी पळयता. बायबल काडटा आनी बायबला मदेकोत बापायन ताच्या त्या काराची चाबी भितर घालून ताका हें पवित्र पुस्तक दिलें. तेन्ना ताका गुमून येता. ताचो बापूय अविस्वासी जावना. ही वॉज फेथफूल टू हीज प्रॉमीस. आनी ही काराची चावी, गाडयेची चावी बायबलान घालून तो आपल्या पुताक दिवंक सोदतालो. पूण पूत चल म्हणून फकत आपणाक बायबल दिला आनी कांय दिवंक ना म्हणून. आनी शेवटून
मारून तो भायर सरलोलो तेन्ना बापायचो उगडास काडून ताचो मोग ओडकून हो पूत थंय रोडटा. म्हाकाच्या बाबडीनो कसलो फायदो जायत. ताणें तर बापायन दिलोलो गिफ्ट बरे भाशेन पडयलेलो जाल्यार ताचो गिफ्ट तातूंत ताका मेवतलो आसलो. हें कितें दाखोड कोत्ता जायत आयज आमी नियाड कोत्ता आसतना आमचे बापा हें दाखोड कोत्ता पयले सुवातेर आमचो बाप पदवेदार बाप. ही इज अ पावरफूल गॉड. आमी मागता तें दिवंक ताका तांक आसा, ताका पदवी आसा. He doesn't say, you ask me, and thereafter he forgets. No. तो आपल्या उतराक सदांच विस्वासी. आनी ह्या खातीर पयले सुवातेर आमी मनान धरूंक जाय आमची मागणी सर्गीच्या बापाक आमी उबारूंक जाय. We need to address each and every prayer to the Father. हे मागणें कोत्ता आसतना आमची उतरां कशीं पडटा तें गरजेचें न्हय. कितें गरजेचें? The thought behind this prayer is more important. जायते फावटी आमी बरोबर मागणें करता तेन्ना we become so conscious. म्हजें मागणें कशें जातलें? हांव चुकतलों काय? We shouldn't have that fear at all. कित्याक आमचो बाप जाणा आमी मागच्या आदींच आमकां कितें जाय पळय तें. आनी ह्या खातीर आमच्या बापा हे उतरांची नियाड करता आसतना पयली वस्त आमच्या मनान दवरुया. आमचो बाप पदवीदार. आमी मागतात तें दिवंक ताका बोड आसा, पदवी आसा. कित्याक स्वर्ग आनी संवसार ताणें रचला. दुसरी चिंतना आमच्या मनान दवरुया. The God to whom we pray is the God of love. ज्या देवाक आमी मागणें कोत्ता तो देव जावन आसा, मोगाचो देव. ताचे लागीं मागता आसतना आमी जे भाशेन सकाळची उठून आमी टूथपेस्ट दामून दामून भायर काडटा ते भाशेन गिफ्ट्स ताच्या हातांतले भायर काडपाचे ना. ही इज अ जेनरस गॉड. उदार हातींचो. आनी कितली देणी तो आमकां दिता मागिनासतना. ताची देणी आमच्यांनी मेजूंक कोबार आमच्यांनी मेजूंक गेल्यार कोबार जावचें ना. ही इज अ जेनरस गॉड. हो जावन आसा आमचो बाप. उदार. मागता तें दिवपी पूण आपल्या वेळान दिवपी. कित्याक भुरग्यान तर ब्लेड मागली कोण आवय बापूय भुरग्या लागीं ब्लेड दिवचो ना. भुरग्यान तर सुरी मागली शार्प नायफ आवय बापूय भुरग्या लागीं दिवचो ना. कित्याक तो वेळ न्हय भुरग्यान ती सुरी वापरपाचो. कित्याक तो नको. हे भाशेन दिव आमकां खंयचो गिफ्ट केन्ना जाय तो जाणा आनी त्या वेळार तो आमकां दिता. Our God is a God of love. हे गिफ्ट आपल्या हातांतले तुमकां दिवन तुका तो पिड्ड्यार करूंक सोदिना, तुका वायट करूंक सोदिना. तो तुजो मोग कोत्ता आनी जी आपूण देणी दिता ती देणी बरी भाशेन वापरून तो आपल्या मोगान वाडूंक तो आमकां उलो मारता. म्हणटकूच पयले सुवातेर आमी जाणाव आमचो बाप पदवीदार जावन आसा. आमचे बापा आमी म्हणटा आसतना दुसरे सुवातेर आमचो बाप उदार जावन आसा. आनी तिसरे सुवातेर जेजून आपल्या शिसांक मागणी करता आसतना आमच्या बापा म्हणूंक लायली. ताचेर म्हणूंक जाताली आपल्या शिसांक शिकोवंक जाताली से माय फादर you are in heaven. He did not say my because my is possessive. ते म्हजो बाप जायती फावटी भुरगीं तो एकूच बाप अशी धाकटुलीं भुरगीं म्हणटा ना ही इज माय फादर.
दुसरे म्हणटा ना झगडटा ती. आमचो बाप जावन आसा, सगल्यांचो बाप. ह्या खातीर ताणें आमकां शिकयता आसतना हीं उतरां शिकयलीं. आमच्या बापा, जाचे वरवीं ताणें आमकां सगल्यांक आपलीं भुरगीं केलीं आनी आपूण बाप म्हणून दाखयलें. तो आमचे मदीं असलें डिविजन, हें म्हजें तें तुजें, तो म्हजो तो तुजो, असलें तो काडूंक आयलोलो. He wanted to do away with this division. He wanted to do away with this possessive nature of us. आनी ह्या खातीर आमकां शिकयता आसतना हीं उतरां ताणें शिकयलीं. आमच्या बापा, इतलो मोगाळ आमचो बाप जावन आसा. हेंच हें गायन सांगता. I have a maker. He formed my heart. म्हजो एक घडणार आसा, ताणें म्हजें काळीज घडलां. वेड सुरू जावच्या आदीं म्हजें जिबीत ताच्या हातान आसलें. ही नोज माय नेम. तो म्हजें नांव जाणा. जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना मारिये म्हणून ताणें उलो मारली. मारिया म्हणून उलो मारलो आनी तिणी म्हणलें राबोनी. ही नोज each one of us by our name. We have a father. Second verse, काय बरं आमकां सांगता. I have a father. He calls me his own. तो किरीत भाशेन हांव आपणाचो जालेले भाशेन मोग कोत्ता. आमी इतलीं जाणां आसुनूय his love is personal at the same time. He'll never leave me. तो म्हाका केन्नाच सोडचो ना. No matter where I go. हांव खंयसरूय वचूं तो म्हजी फाट घेवन येतलो. तो म्हजी सूद घेतलो. तो म्हाका पोत्तून शेडये भाशेन, सांडलेली शेडी भाशेन दोत्तलो आनी आपणाची खांदार मारून परत आपणाचे घरा वतलो. हो आमचो बाप जावन आसा. ह्या खातीर जेजून हें मागणें शिकयता आसतना आमच्या बापा हीं उतरां आमकां शिकयलीं. तर ह्या बापाच्या मोगान आमी जिवूंक वाडूंक ह्या दुसऱ्या नोवेनान आमी कोतकोत्यान मागुया. आनी ह्या गितांतल्यान ताचीच तोखणाय वर्णन आमी करुया. I have a father. He formed my heart before even time began. My life is in his hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a father. He calls me his own. He'll never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call.
He sees each tear that falls and hears me when I call. आता आमची थोडी मागणी मारी वरवीं बापाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणी आयक बापा. सगळीं म्हणुया. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या पिडेस भावा भयण्या पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक ताचे पिडेंतूय देव तांचो मोग करता म्हूण मानून घेवंक आनी पिडेस्तांची सेवा कोत्तोल्यांनी ती मोगान केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. जायते आमचे भाव भयणी सिर्वीस नासतना बेकार आसात. तांकां कसलेंय तरी काम वेगीच पेल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भुरगें बाल नासलेल्या आमचे भाव भयण्यां खातीर सायबिणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकूंक तांच्या गरोब्याचेर उजवाड घालत्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या तरणाट्यां खातीर ती बरे रीत रोविशेन वाडूंक मागण्याचें मन तांकां मेळून दोयाल आनी काकुत्सार ती जाल्या पुरो म्हूण आनी बेकारपण पयस केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या गोरब्यां खातीर गोव बायले मोदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मोदें सगल्या गोरच्या वांगड्यां मोदें समजिकाय बोगसणें आनी मोग आसल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. तुज्या खेरीत इंतेसावां पासत माग. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भोव मोगाड बापा, मारिया आमची माय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विचून काडली. तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मांडून घे आनी शांती पावय. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. आशिर्वाद घेवंक तकली बागावया. स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक, तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Amche